आम्ही आयज कलेक्टराक नॉर्थ गोवा कलेक्टराक निवेदन दिल्लें आसा, मेमोरंडम दिल्लो आसा जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान पार्लमेंटान जे बील पास केल्लें आसा हीट एंड रन केस जाल्यार त्या हातूंत त्या बिलान अशें आसा की जो एक्सिडेंट करता आनी एक्सिडेंट करून जो वता हीट एंड रन जे आसता म्हणजे त्या एक्सिडेंट प्लेसीचेर रावनासतना जो पळून वता जाल्यार अशा लोकां खातीर 7 लाख दंड आनी 10 वर्सां ताका इम्प्रिजनमेंट जाल्यार आमी ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट आमी एक निवेदन कलेक्टराक दिल्लें आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. कारण ही जी बील जे पास केल्लें आसा एक्चुली हे बील ऑलरेडी हातूर आसा आमच्या कायद्यान आसा आनी ताका वेगळी हें आसा इम्प्रिजनमेंट आसा आनी फायनूय आसा ताका. पूण हें जें बील पास केल्लें आसा हें कोणा खातीर हो प्रस्न येता कारण प्रत्येक जण जो गाडी चलयतलो हातूर फकत ट्रक आनी बसींचेच ड्रायव्हर आसतले अशेंय कांय ना. हातूर तुमी आनी आमी आसतले जे स्कुटर जावं मोटरसायकल जे चलयतले आनी अशी समजा केस जाली आनी ते गाडी मारून समज जर पळो जाल्यार ताकाय ही 7 वर्सां हे 7 लाख ताका पनिश हे फायन आनी 10 वर्सां ताका पनिशमेंट आसतली. जाल्यार आयज आमी जर विचार केलो जाल्यार हे ट्रक ड्रायव्हरांनी हांगासर सबंद देशभर हें केल्लो संप केल्लो फाटल्या दिसांनी आनी ह्या संपाक लागून हें जें बील आसा तें स्थगीत केल्लें आसा. पूण आमची मागणी अशी आसा की आमी हें स्थगीत जें केल्लें आसा तें डायरेक्ट कॅन्सल करचें म्हणून कारण हातूर सगल्यांकूच त्रास आसा. हातूर तुमी आसा आमी आसा. फाल्यां सकाळीं समजा असो समजा कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार जो गरीब मनीस आसतलो ताका सोडोवपी कोण आसचो ना आनी जो धांवता पळून वता तो आपल्या जिवा खातीर धांवता कारण आमी पळयता की मॉब जो आसता एक्सिडेंट जालो म्हणटकीर रोखड्याक लोक जमता आनी थंयसर ड्रायव्हर आसता जाल्यार ताका मारता बडयता आनी अशें करून कितल्याच जाणांचे जीव गेल्लेले आमी पळयतात. जाल्यार आमचो एक हें आसा आमी अशा खातीर हें निवेदन दिल्लेलें आसा की हो जो कायदो आसा तो फाटीं घेवचो कारण कोणी जो पळून वता तो आपल्या जिवाचो भयान पळून वता कारण मॉब जो आसता ते मॉबाक विचार आसना एकल्यान कितें म्हटलें जाल्यार बाकीचे सगळे फॉलो करता. सो ह्या कारणाक लागून आमचें अशें हें आसा की हें जें बील आसा तें फाटीं घेवचें डायरेक्ट जें स्थगीत केल्लें आसा तें फाटीं घेवचें आनी फुडें आमी जें निवेदन दिल्लें आसा तें आमकां कलेक्टरान सांगलां की आमी फुडें हें करतले म्हणून 60,000 ताका फायन आसा आनी 2 वर्सां इम्प्रिजनमेंट आसा. पूण त्याच बरोबर जो पळय हीट एंड म्हणजे बेलेबल आसा न्ही हय आता नवो काडलो बेलेबल ना 90 दीस ताका भितर रावंक जाय 90 दीस ताका कंपल्सरी भितर रावपाक जाय. 90 दिसा भितर ताजेर ते चार्जशीट जे कितें आसा पळय तें हें फायल जातलें तितल्या म्हणसर ताजे कडल्यान कोण तरी मारून वतलो आनी ताका खंय तरी हें करतलो ताजेर घालतलो ताका रिस्पॉन्सिबल धरतलो आनी मागीर जातलें कितें सांग पळय त्या 90 दिसा भितर ताजे कडल्यान ते वदोन घेतले पुलीस की बाबा तुवेंच मारलें अशें म्हणून सांग म्हणून हाका कोण जबाबदार आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार जे पळय कायदो आसा ते हातूंत अशेंय आसा जो गाडी मारून पळयता पळय न्ही ताका सजा आसा पूण त्याच बरोबर ताणें तो जो मनीस थंयच्यान गेलो आसा ताणें पुलिसांक इन्फॉर्म करपाक जाय की अमके कडेन आपले कडेन हें जाल्ली आसा सरेंडर जावपाक जाय ताणें अशी केस जाल्लेली आसा म्हणून. त्याच बरोबर अशें आसा की सपोज तो जर मनीस हें जाल्लो आसा इंजर्ड आसा कांय फेटल जावं ना जाल्यार ताका ताणें हॉस्पिटलान व्हरपाक जाय. पूण ह्यो सगल्यो गजाली पळयनासतना जर लोक जर आयले जाल्यार तो थंय पडलेलो आसा ताका हॉस्पिटलान व्हरच्या पयलीं त्या ड्रायव्हराक बडोवपाक लागता. हाका लागून ड्रायव्हर पळयतात न्ही. आनी इतली जी हें आसा पळय ऑलरेडी ताका हें आसा प्रोविजन आसा हाजे खातीर ह्या गुन्यांवा खातीर प्रोविजन आसा आनी तातूंत आनी हें कित्याक घालता काय म्हणटा की 60,000 ते ओके म्हणटा तुमी वाडोवची पूण इतली न्ही वाडोवची पूण इतली न्ही कारण 7 लाख जे आसा पळय एक ड्रायव्हर आतां समजा म्हणटले की कोण जो ताजो ओनर आसा नवे अमेंडमेंट हेवूय आसा न्ही मेन्शन केल्लें की समज तो हीट करून समज पुलिसांक सरेंडर करता जाल्यार हीट एंड रन जायना म्हणून हें आतांय आसा प्रोविजन हें प्रोविजन आतांय आसा आनी आतां नवो जो रूल काडला तातूंतय आसा. पूण हे जे 7 लाख जे आसा पळय तो एक ड्रायव्हर ते 15,000 जोडटा चडांत चड 20,000 जोडटलो तो पयशिल्ल्यान गोंयांत मेरेन येतलो तो आनी खंय वतलो तो. पूण ह्या पयशांनी तो 7 लाख खंयचे भरतलो आनी कंपनीन भरचे म्हणजे जो कोण ओनर आसतलो त्या हाजो गाडयेचो ताणेंय भरचे अशें लोक म्हणटात. पूण तो कित्याक भरतलो ताणेन गाडी मारल्या होय प्रस्न येता न्ही. सो आमचें म्हणणें अशें आसा की जे हें आसा पळय
हो रूल जो आसा स्थगीत केल्लो आसा. कारण सबंद देशभर हे जे ड्रायव्हर जे लोक आसा ट्रक आनी बस ड्रायव्हरांनी फाटल्या दिसांनी सबंद देश बंद केल्लो. पूण हे फक्त ड्रायव्हर म्हणजे हाजे हे न्ही, ट्रक आनी बसींचे ड्रायव्हर न्ही, ते तुमकां आनी आमकांय इम्प्लिमेंट जाता हो कायदो. फाल्यां सकाळीं आमचे कडल्यान असो समज जर हें घडटा, अशी परिस्थिती समज आमचेर आयली जाल्यार आमकां खबर आसा म्हणून आमी एक वेळ पुलिशेक वचून सरेंडर जातले, जावं आमी इन्फॉर्म करतले, आमी त्या मनशाक घेवन हॉस्पिटलांत व्हरतले. पूण सगळ्यांकूच अशें ना, म्हणून सर्वसामान्य मनशाचें कितें. आनी आयज जे एक जो कायदो येता, सेंट्रल गव्हर्मेंट जो कायदे काडटा, ते सगळे जे आसा ते सर्वसामान्य मनशाच्या विरोधान वता अशें दिसता, जनतेच्या विरोधान वता अशें दिसता. म्हणून आमी हें निवेदन दिल्लें आसा की हो कायदो जो आसा तो फाटीं घेवचो. ते स्पेशली जे ट्रान्सपोर्ट हितून बिझनसान जे लोक ड्रायव्हिंग करता ते गरीब लोक आसा, तांकां पगार एक 10 ते 15 हजार पगार आसता आनी इतल्या पगारार ते आपली फॅमिली चलयता. आनी तांकां जर फाल्यां असो रूल घातलो 10 वर्सां तांकां इम्प्रिजनमेंट, 7 लाख तेंच्यांनी भरपाचे, जाल्यार ते बाबडे खंयच्यान तितलो पयसो हाडटले आनी खंयच्यान भरतले. लोक म्हणटा हीट अँड रन बरो बील, आमी म्हणटा बरें बील, पूण लोक मारून तो धांवता कित्याक तर फाल्यां ताका एक जिवाचो भंय आसता. प्रत्येक मनशाक जिवाचो भंय आसता, फाल्यां ताका लागून ते धांवता. तर हो रूल आमी कितें म्हणटा, बरो रूल काडला तुमी खरो, पूण हो रूल हीट अँड रन जो रूल आसा तो फक्त ड्रायव्हरांकूच न दवरता. तो रूल जर तुमी दोगांयकूय काडलो, फाल्यां त्या ड्रायव्हराक पब्लिकान हात लावप ना, ताका मारप ना, जाल्यार तेजेर ती केस पडटली. असो जर रूल काडीत जाल्यार तो ड्रायव्हर पळोवन वयचो ना आनी ताका दिसतलें की आपुणूय थंय रावपाचो म्हणून. तर अशें हे रूल काडला, हो रूल खरोच चुकीचो आसा. आनी हीट अँड रन रूल आतां ऑलरेडी आसा. आतां कोणूय कोणाक बेश्टे मारून वचपाक शकना. तोय बी सद्या कायदो आसतना बी हो परत एकदां इतलो स्ट्रिक्ट कायदो काडला, बरी गजाल. पूण हो कायदो दोगांयकूय लागू जावपाक जाय. फाल्यां पब्लिकान त्या ड्रायव्हराक जर समजा जितो मारलो जाल्यार तेजी जबाबदारी कोण घेता, तेज्या फॅमिलीची जबाबदारी कोण घेता, हे बी त्या कायद्यान कळपाक जाय. एकट्याकूच कायदो लायलो आनी दुसऱ्याक फ्री सोडलो अशें जायना. सो ते आतां 10 lakhs कितें भरपाचें म्हणटा पळय ते व्हेकलाक एक्सिडेंट जालो म्हणटा ड्रायव्हराक, म्हणजे ते गाडयेक आतां इन्शुरन्स आसता न्हू, ते इन्शुरन्स कंपनीन कितें करपाचें तर तिका फ्री सोडपाची आनी तुवें पर्सनली तुवें भरपाचें जाल्यार इन्शुरन्स भरून कसलो फायदो. हां, तेच आतां बरो मुद्दो काडलो तुमी. तर गाडये ज्यो आसा ते गाडयो कोणूच घरांतल्यान भायर सरतना चिंतून वचना की आयज आपूण कोणाक तरी मारतलो आनी पळटलो म्हणून. तो एक्सिडंट आसा, रस्त्यार कोणाकूय एक्सिडंट जावं शकता. तर ताका लागून आमचे सगळ्या व्हेकल्सांचे इन्शुरन्स केले वयता. आनी आतां पर्यंत जर समजा अशें कितें जालें जाल्यार जी भरिणो आसा तो इन्शुरन्स कंपनी भरता. पण आतां हो कायदो काडला तो त्या ड्रायव्हरान भरपाचें. तो ड्रायव्हर खंयच्यान भरतलो? बरोबर आहा तुमचें, तो ड्रायव्हराचेर न करता ते इन्शुरन्स कंपनीचेर वचपाक जाय. आनी मेन तो पळटा कित्याक, हेजी कारणां सोदपाक जाय. आयज रोड आमचे सारके ना, रोडान खड्डे पडला, मागीर रोडान लायटी ना, सिग्नल सारके ना, हे सगळे बरोबर करीत जाले सरेंडर जावपाक तितलो टायम जाय. सरेंडर जावपाच्या खातीर पब्लीक फाल्यां ताका तितलो टायम दिल्यार तो सरेंडर जातलो. पूण जर समजा ताका सरेंडर जावपाक टायम मेळना तो रावलो थंयसर आनी ताका फाल्यां जर पब्लिकान मारलो जाल्यार तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता तें बी कळपाक जाय. ताका लागून हो रूल आसा तो एकट्याचेरूच घातलेलो आसा. तेजे भरिणो इन्शुरन्स कंपनीन कडल्यान घेवपाचो. त्या मनशा कडल्यान कित्याक? फाल्यां तुमी ड्रायव्हिंग करता, तुमी गाडी चलयता, कोणाकूय लागली, भुरग्याक लागली, कितें लागली, पब्लिकेन तुका मारूं शकता. ताका लागून तेजेर हे येवपाक जाय, बंदी येवपाक जाय आनी तो कायदो रद्द करपाक जाय. सो तुमी आतां म्हटलें न्हू रस्त्याक फोनकुलां आसता. आतां जरी तर रस्त्याक फोनकुलां आसून कोण बायकवालो गाडीवालो पडोन मेलो सो ते कॉन्ट्रॅक्टराक फायन दितले गोवोरमेंट तितले लाख. हो गोवोरमेंट ताका कोण मोडटा पळय ताका गोवोरमेंट कितें पे करतले? कोणाची चूक ती ठरोवपाक जाय न्हू. आतां ती केस हाली जाली, तुमकां खबर आसा की स्मार्ट सिटीच्या खड्ड्यान तो भुरगो एकटो पळय आमचो रायबंदरचो भुरगो हे जावन डेथ जाली तेजी. आतां ताका जबाबदार कोण? आतां आमचे थोडे पॉलिटिशियन उबे जाला, ते म्हणटा ताका जबाबदार हो कोणें बाबूश जबाबदार म्हटलो, कोणें आनी कितें म्हटलो. ते रॉंग आसा. अरे खरें म्हणजे तो काम करता ते कॉन्ट्रॅक्टराक धरपाक जाय. हे कॉन्ट्रॅक्टर BJPन अपॉयंट केल्ले आसा, ते तेंचे मर्जीतले कॉन्ट्रॅक्टर आसा, तांकां सजा तेंचेर हे जावपाक जाय, एलिगेशन जावपाक जाय. हांगा काम एकटो करता, प्रॉब्लम एकटो करता, एलिगेशन दुसऱ्याचेर जाता. तशें आसपाक जायना अशें आमी म्हणटा. आनी हे जे रूल काडला हो रॉंग रूल आसा, तो रद्द करपाक जाय.
एक म्हणटा तुम्ही ड्रायव्हराचे म्हणजे पूण तुम्ही हिट एंड रन कशें खूब जाण लोकांक मारताना वयता ती फॅमिलीची कितें जो मरता तेजो हिट अँड रन फॅमिलीचे रूल काढला तो बरो रूल हांव ना म्हणिना पूण तो रूल एक सायडीन आसा एक ड्रायव्हराचेर पळय आतां तेणें म्हणलें तशें इन्शुरन्स कंपनीचेर ते भरिणो वचपाक जाय आनी मेन म्हणल्यार त्या मनशाची तो जर खरोच हिट अँड रन जावन पळो जाल्यार तेजे सजा जावपाकूच जाय तेकाय फ्री सोडपाक जायना पूण तेणें रॉंग केला काय रायट केला हे त्या स्पॉटार तेका प्रूव करपाचें किंवा त्या स्पॉटार तेका रावपाचो तेजी सेफ्टी ना तेका लागून तो पळटा फाल्यां जर समजा कोणीच पब्लिकाक एक रूल काडलो की तुमी हिट अँड रन जो ड्रायव्हर आसा तेका तो रावतलो थंय तेका तुमी हात लावप ना हात लायल्यार तुमचेर ते सगळे भरिणो वयतलो असो जर रूल काडी जाल्यार तो ड्रायव्हरूय थंय रावतलो आनी ते कोणी रूल हे केला चूक केला तेका सजाय जातली.